मोगाच्या बाबा भयणो 9 दिसांची तयारी केल्या उपरांत आयज आमी बाकीवंत फ्रांसीस शावेराचे पोरपेच्या दिसा आसा. बाकीवंत फ्रांसीस शावेर एप्रिलाचे 7वीक 1506 वर्सा एका आस्तीक घराण्यान तो जल्माक आयलो. व्हडले कुडयेचो जाल्ल्यान आवय बापायन ताका घरा बरें शिकवण दिल्या उपरांत पॅरीस विद्यापीठांत पाठोवन दिलो. थंय ताका लॉयलाचो इनास मेळ्ळो आनी आख्खो संवसार सोडून तुजो आत्मो इबाडलोय जाल्यार तुका कित्याक उपकारत? ही उतरां परत परत फ्रांसीस शावेराच्या कानार सादयली आनी फ्रांसीस शावेरान आपलें जिवीत बदललें आनी जेजूचो उर्बेवंत सैनीक जालो. मायाचे 1542 वर्सा तो गोंयांत पावलो. आपल्या हातान धाकटुली गांठ घेवन रस्त्या वेल्यान भोंवतालो आनी भुरग्यांक एकठांय करून तो तांकां इगोर्जेंत व्हरतालो आनी व्हडा मोगान तो तांकां भावार्थाची शिकवण दितालो. 1545 वर्सा तो सिलावाक गेलो, उपरांत मालाका, जापानाक आनी शेवटी चायना लिपचोरयेन वेताना डिसेंबराचे 3 तारखेर 1552 वर्सा 46 वर्साचे पिरायेर तो सोंपलो. मोगाळ बाबा भयणीनो, ह्या वर्साचो आमचो गौडीक विशय आमचे शिराव. एमाउस वाटेर आसतल्या शिसांनी आमचे शिराव सोवया ह्या उतरांनी दिल्ल्या आमंत्रणाक पाडो दिवन जेजू तांचेशी रावलो. देवाच्या उतराचे मोडणे उद्देशी तांची कारसां आनी दांपलोले दोळे उक्ते जाले. शेगी ते जेजूक ओळखूंक पावले. जेजून तांच्या जिवितान परवशाचे किर्ण उत्पन्न केले, जाचे उद्देशी तांचो बरवसो न्हवसरलो आनी तांची कारसां पूर्णपणाचे जिवीत जिवंक ताणेली ती शांती पावली. तांचे मदलो कोडसरलोलो जेजू उंड्याचे मोडणे आयज आजीर आसा. तर ह्या वेळार जेजू हे पवित्र मिसा भेटींत आमकांय अणभवूंक मेळटलो. तर आमची कारसां मनां तयार करून खुशालकायेन याज्ञिकांक येवकार दिवंक गीत गावया, जेरुसल्याक या. Paula.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोबे असो. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, तुमकां हांगासर हे परबेक हाजीर जालेले पळोवन म्हाका खूब खोशालकाय भोगता. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेचो येजमान कसो हांव तुमचो स्वागत करता. खेरीत भाशेन आमी ही परब समोरताना देवा लागीं एक खेरीत देणें मागुया. जे देणें देवान, जी कृपा देवान आमच्या भगवंत फ्रांसीस शावियाराक दिलेली, आनी ही कृपा म्हणल्यार ताचें कन्वर्शन. कन्वर्शन म्हणजे एक धर्म सोडून दुसरो धर्म घेवप न्हय. कन्वर्शन म्हणजे त्याचे वांकडे जिवीत असले ते सोडून ताणें नीट मार्गात चलूंक सुरू केलेले ती कृपा. ती आमकां सगळ्यांक गरजेची म्हणून सांगची गरज ना. तर पयले सुवातेर ही कृपा आमी देवा लागीं मागुया. आमचे पासत आनी सगळ्या आमच्या भावा भयणी पासत. इतले म्हणल्या उपरांत दोन चिंतनां हांव तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां. गरज आमी जाणा जावन आमच्या पाप साहेबान फ्रांसीस हाणें एक खेरीत परिशद सभा घडोवन हाडल्या. ही परिशद सभा खऱ्यांनीच खेरीत जावन आसा. तिनूच फकत रोमांक
पूण आख्या संवसाराक दोन एके दिवसेजीन चलतली. आमच्या दिवसेजीन गोंयांत आमच्या पात्र्यार्क साहेबान गेल्या म्हयन्याच्या 17वेर तिका सुरवात दिला. आनी पाप साहेब हे परिशदी वरवीं आमकां उगडास करूंक सोदता. आमी सगळे बरोबर वाट सूर म्हणून आमी वाट चलता. आनी ही वाट चलता आसतना आमचे मदें एकचार आनी सहभागिलीपण आसूंक जाय हें आमकां आमचो पाप साहेब सांगता. आनी तेन्नाच आमच्यान बरे भाशेन फावो ते भाशेन आमचें कार्य आमचें मिशन पुरें करूंक जातलें. तर हें आमी ह्या मिसान वांटो घेता आसतना आमचे मोतीन दवरुया. तेच भाशेन आमच्या पात्र्यार्क साहेबान आपली गौरवीक चीट बरोवन आमकां उगडास केला. एमाऊसच्या दोगा शिसाची उतरां घेवन ताणें आमकां सांगलां, जशें पळय त्या शिसांनी जेजूक म्हणलेलें, सोम्या तूं आमचे बरोबर राव, वचूं नाकाय, आतां रात जायत येता. आमच्या पात्र्यार्क साहेब आमकां उगडास करता. आमच्या जिवितांत जायते फावट रात जालेली आसता आनी ह्या वेळार आमी उलो मारूंक जाय आमच्या जेजूक, तो आमचे बरोबर रावूं. आनी तो आमचे बरोबर आसत जाल्यार आमी जाणाव आमचेर कसलीच विघ्नां उठलीं जाल्यार आमी जैतिनो जातले. तर ही दोन चिंतनां हांव तुमचे मतींत घालतां. आनी शेवटी ह्या मिसाक सुरवात दिता आसतना मुखेल यादनीक कसो तुमचे लागीं प्रार्थना म्हजे पासत मागणें करूं. फावो ते परी हे पवित्र मीस हांवें भेटूंक आनी आमी भेटूंक ह्या वरवीं आमकां देवाची कृपा उपोट मेळूं. ह्यो चिंतनां मतीन धरून आतां आमी आमकांच तयार करुया हे मिसाचे भेटेन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर इल्लोसो वेळ उगीच रावया. देवा मुखार आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया आनी काळजांतल्यान दूख धरून आमी देवा लागीं बोगसोणें मागुया आनी कृपा मागुया. फावो ते बरी देवाक जाय ते भाशेन हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेवच्या. काळजांतल्यान पातकांची दूख धरून सगळे आतां बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर्गवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो सगळ्यांक उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बरी वचून सांगपाक मागीर सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Christe eleison.
प्रार्थूया. बापा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक भागीरथ फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशाच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेंत तुवें भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाल सोडवणदाराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशाक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासूं आनी ताचेर बावाड दवरतल्या पवित्र सोबेच्या भुरग्याची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुझे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राज करता देवा शासनाच्या शासनान. आयच्या पयल्या वाचपाक आमी जेरेमियास प्रवाद्याचे आपोवणे आयकतल्या. सर्वेस्पूर आपलो हात विस्तारता आनी जेरेमियासाच्या तोंडाक लावन म्हणटा, म्हजी उतरां हांवें तुज्या तोंडाक घाल्यात. दुसऱ्या वाचपाक क्रिस्ताचो कूट जो लोकांक उक्तो केल्लो तोच देवाचो आत्मो शिसांनी आनी प्रवाद्यांनी उगडापो केलो म्हूण भाग्यवान पावलू एफेसकारांक बरोवन कोडीत करता. शुभ वर्तमानान 72 जाणांक धाडटना जेजू उगडास करता. पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे, तर आमी पिकाच्या दोनया सोवे वावराडी धाड म्हूण मागूंक निबेल करचेचे. हो वाचपांचो सार मनान दवरून चितान देवाचे उतर आयकुया. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पराचे उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसप्यान तुका आकारचे आदी हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मचे आदी हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणू नाका. हांव तुका धाडटां ताचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलें ताका सांग. ताका भिवूं नाका, कित्याक तुजें राखण करूंक तुजें सगळें आसा. हांव आसा उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजी उतरां तुज्या तोंडान हांव घालतां. देवाचें उतर हें.
Bagyon Paulum, Efeskaran Buroyloli, Chiti Vele Vatso, Baba Boinino. Devan तुमकां फुक्याचें देणें दवरलां. तें तुमकां पावोवचें मुण्यारपण ताणें म्हजे आदीन केलां म्हूण तुमी घोडये आयकलां जातलें. आनी हांवें निकतेंच थोड्याच उतरांनी बरयलां तशें आपलो गूट उक्तो करून देवान म्हाका ताची ओळख दिल्या. तुमी ती वाचशात तर क्रिस्ताचो गूट हांव कसो समजता तें तुमकां कळून येतलें. ह्या गुटाची खबर आदल्या पिळगांच्या खंयच्याच मनशाक मेळ्ळी ना. पूण आतां आत्म्या उदेशी तो उक्तो करून देवान आपल्या बागिवोन धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक ताची ओळख दिल्या. म्हणजे शुभ वर्तमाना उदेशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ओन बावार्थ्यांक तेंच दायज मेळ्ळां. तेंच कुडीचे ती सांदे जाल्यात आनी तेंच बासावणी तांकांय वांटो आसा. देवाचे पदवेचे कोरणेन म्हाका फावो केल्ल्या कृपेच्या देण्यान ह्या शुभ वर्तमानाचो हांव सेवक जालो. देवान पवित्र केल्ल्या मदें सगळ्याकून ल्हान तो हांव. तरी आसतना ताव नासलोली क्रिस्ताची दौलत परगटचें देणें देवान म्हाका फावो केलां. आनी आपल्या गुटाची मांडावळ कसली ती सोबेमाजार उजवाडावचें काम ताणें म्हाका दिलां. स्वर्ग रचणारा देवान हो गूट काळाच्या अरंभात थावन आपणाच भितर लिपोवन दवरलेलो. ह्याच खातीर की देवाची अगणीत जाणवाय फकत आतां पवित्र सोबे वरवीं सर्गीच्या पोरदानाक आनी अधिकाऱ्यांक कळीत जावची. हीच ती क्रिस्ता जेजू आमच्या सोम्या सोवें देवान सासणांत थावन येवजिलोली मांडावळ. ताचे सोवें ताचेर भावार्थ दवरून देवाची विस्वासान लागीं सरूंक आमकां धीर मेळटा. देवाचें उतर हें. सगळीं उबी रावया.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान सोम्यान आनीक ब्यास्तर जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या त्या नगरांत आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले आनी ताणें तांकां म्हणलें पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे म्हणणेक वावराडी धाड म्हूण मागात वचात पूण लांगड्या मदें मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटां म्हूण चोत्राय धरात बोक्षें वो बुटीक वो वाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच उडकी नाकात खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली ना तर तुमचेशी परत येतली एकाच घरांत रावन तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात तर वावराड्याक आपलो मशारो फावो घोराघोरी भोवूं नाकात आनी खंयच्याय नोकरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात थंय आसतीत त्या वायटाकारांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात पूण खंयच्याय नोकरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दिना जाल्यार रस्त्याचेर वचून म्हणात आमच्या पांयांक लागलोली तुमच्या नोकराची धूळ पर्यान आमी तुमकां झाडून उडयता तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण जाणो जायात तो दीस पावतोच तसल्या नोकरा परस सोदोमाक अदीक दिलाय मेळटली म्हूण हांव तुमकां सांगतां जेजून म्हणलें ए कोराजीन तुजें कोटा ए बेतसायदा तुजें कोटा तो तुमचे मदें केल्या ती विस्मितां तीर आनी सिदोन गांवांनी केल्लीं जाल्यार कांबळ्याचो साकटो घालून आनी गोबरांत बसून तेन्ना ती प्राचीत करतलीं आसलीं जोडटेच्या दिसा तीर आनी सिदोन गांवांत तुमचे इतली खोराय जावची ना आनी एक केफारनांवां तूं वयर स्वर्गा पर्यान पावतलोय म्हूण रावताय कितें हेमकोण पर्यान तूं सोकला शेवटितलोय तुमचें आयकोता तो म्हजें आयकोता तुमची बेपरवा करता तो म्हजी बेपरवा करता आनी म्हजी बेपरवा करता तो म्हाका धाडला ताची बेपरवा करता जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें उगीच रावया बुक ऑफ गॉस्पल्स हो शुभ वर्तमानाचें पुस्तक जेजूचे खेरीत आजीरपण खुणायता ह्या वेळार हेंच पुस्तक घेवन बिस्वसायत आपूण उमो घेतलो आनी उपरांत आमकां आशिर्वाद दितलो
म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शाबियाराची परब आमी समोर उरताव आनी तुमचे बरोबर नियाळ सुरू करता आसतना म्हाका आमचे भाग्यवंत मादर तेरेसाचो आनी तिच्या उतरांचो उगडास येता. तुमकां घडये आत्म्याचे दिसत सान फ्रांस्काची परब आनी बिस्म साहेब खबर सांगता भाग्यवंत मादर तेरेसाची. पळय, तुमकां उगडास आसतलो मादर तेरेसान एक पावट न्हय पूण जायते पावट ही उतरां म्हणलेली. People are hungrier for love than for bread. लोकांक अदीक भूक लागल्या मोगाची, जेवणाची, खाणाची इतली न्हय. वय जायते पावट मादर तेरेसा ही उतरां म्हणटाली. पूण आयज हांव हीच उतरां घेवन तुमच्या मुखार दवरूंक सोदता. आयज संवसार भुकेला, तानेला जेजूक आनी ताचे शिकोवणे. जायते पावट आमी देवाक फाट करता, आमी काळोखान कशें चलता. खरें म्हणल्यार नोकरो आसतना देवाक, जेजूक, ताचे शिकोवणे आमी सोदता. पूण आमीच नोकरो कितें सोदता आनी खंय वेतले हांव पळयते. खऱ्यांनीच जायते पावट अशें घडटा. कुड्डे मनीस चलतात बाबडे, खंय वेतात तांकां खबर ना, पडत तांकां खबर ना, पूण ते चलतात. तेच भाशेन जायते पावट आमी जाता. दोळे आसुनूय आमी कुड्डे कशे चलोंक लागता आनी जियोंक लागता. त्या वेळार गरज आमी आमकांच उगडास करूंक आमी कुड्डे कशे जाल्या कित्याक आमी देवाक फाट केल्या. जेजूक आमी आमच्या जिवितांत घेवंक ना. ताचे शिकवणे प्रमाणे आमी चलूंक ना. त्याच पासून आमी कुड्डे कशे जियेता. हें हांव म्हणटा कित्याक म्हजे परस अदीक बरे तुमी जाणात. आमच्या संवसारांत कितले वायट आसा. चोरयो, नागोण्यो, झगडीं झुजां, तरेतरेचे वायट, फोटी आनी सांगोंक दूख लागता. आमच्या माणकुल्या गोंयांत पासून असल्यो वस्तू घडटात. काय बरें आमचें गोंय बरे भाशेन आमच्यान आनी आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी तें सांबाळूंक जाय आसलें. पूण जायते पावट आमी तें करिना. आनी आयज हांव आमच्या अधिकाऱ्यां लागीं खेरीत भाशेन ही विनवणी करता. दोळे उक्ते दवरा. दुर्वांचेर आस दवरिनाका. देवान तुमकां विचून काडल्यात पोरजे वरवीं. ते पोरजेची सेवा करूंक आपली बोल्सां भरूंक न्हय, पूण आपली अंतस्करणां नितळ दवरून ते पोरजेची सेवा करूंक जिणे तुमकां वेचून काडल्यात.
हो म्हजो उलो आमच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक प्रितीच्या भावा भयणीनो जायते फावट आमी चुकता आमचो भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर ताची पळोवप आमी आयज दोगांच्यान समोर रमता तोय चुकलो बाबलो हुशार भुरगो एकमतीन पॅरिसाक शिकता आसतना वर चिंतना ताचे मतीन हांव व्हड जातलो संवसाराचो लोक सगळो म्हाका वळखतलो म्हजे लागीं जायते तुळो पयशे आसतले म्हजें नांव सगळ्याक फांकारतले इतलेंच तो चिंतालो आनी तो समजतालो ताच्या जिविताचें स्वप्न इतलेंच म्हणून त्या वेळार देवाचो बोडगो कसो ताचो संगाती लोयोलाचो इनास ताचे बरोबर शिकूंक पॅरिसाक आयलो आनी ताणें ह्या आपल्या सांगात्याक पळयलो ताचें चिंतप फकत संवसारी चिंतप दुसरें आनी कांयच ना कसल्योच बागीवतपणाच्यो खबरो इनास ताका सांगतालो तेन्ना तो ताच्यो खेवाडो करतालो फकाणां करतालो आनी ताका म्हणटालो हे कितें सांगताय तूं आमकां पूण आमी जाणाव बोगोर बोगोर लोयोलाच्या इनासान फ्रांसिस्काच्या कानाचेर आनी ताच्या काळजाचेर बायबलीची शुभ वर्तमानाची जेजूची उतरां सादायली जेजू म्हणटा आनी मातेवसाच्या 16व्या आवेस्वरान आमकां उतरां जेजूची मेळटा What does it profit a man if he gains the whole world and finally suffers the loss of his soul? ही जेजूची उतरां इनास बोगोर बोगोर फ्रांसिस्काच्या कानार घालतालो कित्याक ताणें पळयलेलें फ्रांसिस्काचें जिवीत फकत संवसारी चिंतनांनी भरलेलें म्हणून फ्रांसीस इनासाची फकाणां करतालो पूण आमी जाणाव देवाचें उतर एब्रेवांक बरयलेले चिठीन आमी वाचताव देवाचें उतर जिवें आनी बलिश्ट ते दोनूय वाटांनी पाजलोले तोरबारी परस ओदीक रोंबता जंय मनशाचो प्राण आनी आत्मो तशेंच सांबे आनी मेंदू दोशी जाता थंय पर्यंत ते देवाचें उतर रिगूंक पावता आनी मोगाच्या भाव भयणीनो अशेंच घडलें फ्रांसीस फकाणां करतालो इनासाची पूण देवाच्या उतराची फकाणां करूंक जायना देवाचें उतर तोच सात कशी फ्रांसिस्काच्या काळजान भितर सरली आनी ताचें सगळें जिवीत बदललें ताची स्वप्नां दुसरीच जाली आनी उपरांत ताका फकत एक स्वप्न आसलें आनी तें स्वप्न म्हळ्यार जेजूचें शुभ वर्तमान आख्या संवसाराक परगटूं आनी हेच करूच्याक फ्रांसीस आपल्या गोंयच्याक सोडून आपलो देश सोडून पुर्तुगेज ताळवाचेर उदेंतेक आयलो आनी ताणें आमच्या पुर्वजांक आनी मुखार जपानाक पासून वचून
ताणें जेजूचें शुभ वर्तमान परगटलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांगासर एक इल्लोसो विचार हांव आमचे मुखार दवरूंक सोदतां. Do we give the Word of God a chance to change us? Do we give a chance? वाचता आमी देवाचें उतर, नियाळटा ताचेर. आयज काल पळयता आमी जायते जाण अचूक तिचूक दिश्टी पडटात आतां मोबायल घेवन. कितें कोत्तात, कितें आयकतात, कोणा कडेन उलयतात देवूच जाणा. पूण मोबायलाचेर वेळ सारता तातलो थोडोसो वेळ बायबल वाचून आमी जर वेळ सारलो, देवाच्या उतराचेर जर तर आमी नियाळ केलो, आमचें जिवीत दुसरेंच जावपाचें. आमची सपनां दुसरीच जावपाची. जशें पळय फ्रांसिस्काचें जिवीत बदललें, तशें आमचें जिवीत बदलतलें. पूण परतून म्हणटा, डू वी गिव द वर्ड ऑफ गॉड अ चान्स. काल पर म्हाका कोणें एक क्लिप धाडलें. कसलें क्लिप? हो मनीस कायशांवांतलो भायर सरता. मेलोलो मनीस कायशांवांतलो भायर सरता आनी लागीं आसलेले मनीस जे ताका कुरूंक वताले ताका सांगता, मातशें रावात, हांव म्हजो मोबायल व्हरोंक विसरना. मोगाच्या भाव भयणीनो, जायते फावट असलें जाता आमचें जिवीत. आनी त्या खातीर आयज फ्रांसिस्काच्या जिविताचेर आमी नियाळ करता तेन्ना आमचेच लागीं विचारुया. देवाचें उतर आमी वाचता, आमच्या भुरग्यांक वाचूंक लायता, तांकां समजायता, व तांकां आपले वाटेन चलूंक आमी सोडल्यान जायत. हांव म्हणटालो, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराचें जिवीत बदललें देवाच्या उतराक लागून. आनी ताची संवसारी स्वप्नां आतां कबार जाली आनी पावलो भाशेन तो जालो. ताचें एकूच चिंतो, एकूच सपन म्हणल्यार कशें परी हांव जेजूचें शुभ वर्तमान सगल्यांक परगटतलो. अशें बरयल्लें आसा. तो आपल्या वडिलाक लॉयोलाच्या इनासाक चीट बरोवन सांगतालो. हांगासर लोकांक पळयतच कशी परी लोक देवाच्या उतराक आशेता, भुकेता आनी तानेता. ते चिंतल्यार म्हाका दिसता परतून युरोपाक येवन हांव सगळ्या युरोपाक भोंवून हांवें बोग बांदलेली जाल्यार पिश्या भाशेन सांगून की तुमचें हें सगळें शिकप सोडत तुमी आनी येयात आनी जेजूचें शुभ वर्तमान परगट करात. लोक आशेता, भुकेता आनी तानेता. हे भाशेन फ्रांसिस्काचें जिवीत बदललें. तशें पळय भाग्यवंत पावलूचें जिवीत बदललेलें. आमी जाणां भाग्यवंत पावलू पयलो सावलो आसलो. क्रिस्तांवांक पिडापीड दितालो, तांकां मारतालो जिवेशी. पूण एक फावट जेजू ताच्या काळजांत भितर सरलो. ताचें जिवीत सगळेंच बदललें. आनी तुमकां उगडास आसतलो, जायते फावट आमी ही उतरां भाग्यवंत पावलूची आयकल्या. Now that I know Jesus, everything seems to be rubbish. Everything seems to be rubbish. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी आमचेच वयर कितें म्हणटले? मुखार हांव म्हणटा, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराची स्वप्नां दुसरी जाली. ताचें एकूच सपन आतां जेजूचें शुभ वर्तमान परगटूं. आनी मुखार हांव म्हणटा, ताची स्वप्नां आतां ताचें हुस्कें जालें. हुस्कें, ताचो हुस्को
कशी बरी हांव कोत्तलो तशें तोच म्हणटालो पिसो कसो बोब मारूंक हांव तयार आसा लोकांक सांगूंक जेजूचें शुभ वर्तमान आमी परगटूंक जाय म्हणून आमच्या पुर्वजांनी आमकां एक बरें दूल पद घडून दवरला तुमी जायतीं जाणां आसतलीं आवय मायाचो म्हयनो पावलो माथ्यार कितें करचें कांयच समजना जोड बांदूंक जाय घर शिवोंक जाय कितें करचें कांयच समजना हे आमच्या पुर्वजांनी हें दुलपद आमकां घडून दवरलेलें आसा हातून हुस्को दिश्टी पडटा हे उसळेक हे आवयक हुस्को जाला पावस येतलो घरांत सगळें निसवण जातले जोड बांदूंक जाय घर शिवूंक जाय कितें करचें कांयच समजना आनी असो हुस्को जातूच आमी काम करूंक लागता कितें तरी काम करूंक लागता जोड बांदूंक लागता घर शिवूंक लागता असलोच भगवंत फ्रांसीस शावेराचो हुस्को जालो आनी त्या खातीर तो उदंतीक चायनाच्या दारवट्या कडेन पासून पावलो आनी थंयसरूच बाबडो मेलो हें सगळें कित्याक ताची सपनां दुसरी जाली ताचे हुस्के दुसरे जाले आनी कसलेंच दूख सोसूंक तो फाटी सरोना जालो त्या तेंपार कसल्यो तांच्यो बियाजी आसल्यो कसली तारवां आसली देवूच जाणा मोगाच्या भाव भयणीनो अंदमान निकोबार जुंव्याचेर तुमकां आमच्या विष्णू साहेबान सांगलां तशें 30 आनी 4 वर्सां बिस्प कसो हांव वावुरलो त्या भायर आनीक 5 वर्सां भुरगो पाद्री कसो बोटींनी आमी भोंवताल्यो एक बुडास येता तुमकां सांगता हांवें पळय म्हज्या दुसऱ्या पाद्रीक अर्द दिली पाद्रीपणाची ताका अर्द दिवंक 10 वरांच्यो बियाजीन बोटीन आमकां वचोंक पडलें सुमार 300 लोक ते बोटीन आसलो चडसो लोक फकत पाद्रीपणाचे माकडेक वेतालो जोड आनी पावस काल हांगासर जाला पळय तशें सगळें काबार जातूच आमी बोटीन चडले रातच्या 12 वरांचेर आनी बोट तेन्नाच सुटलेली जोडमोड अर्द्या वरान सगळी बोट आल्ली कशी आनी आमी तातूंत भितर सुमार 300 लोक सगळे भियेले ह्या वाटेन त्या वाटेन धांवतात बोब मारतात कितें जालें थोड्या वेळान आमकां खबर गवली बोट खोडपाचेर चडली देवा कारगां आमी सगळे आमकां सगळ्यांक देवान राखले आनी दुसरे सकाळी उजवाड जातूच आमी पळयलें कशे परी बोट आमची खोडपाचेर वयर आसा पळय ती हे चिंतीत जाल्यार हांव चिंतता फ्रांसिस्काची बियाज कसली पयलींच पावतो येयलो तेन्ना ताका खंय 1 वरस मायज लागले हांगा इंडियेक पावोवच्या हे सगळें कित्याक करूंक पावलो तो ताच्या जिवितांत बदलप आयले आनी तो दुसरो मनीस जालो ताची सपनां आतां बदललीं आनी तो फकत एकूच चिंतूंक लागलो जेजूचें शुभ वर्तमान हांव कशें पुरो करतलो पळय तें तर मोगाच्या भाव भयणीनो आयज आमी हांगासर एकठांय जाल्या आनी हांव सुरवाताकूच तुमकां उगडास करतालो देवा लागीं आमी एक कृपा मागोया हे देणे मागोया जे देणे देवान ताका दिलेले आपलें जिवीत बदलूंक खोटे वाटेर चलतालो तो बरे वाटेर येवच्या आनी आमी सगळीं खालते फुडें ओळखून घेवया सगळ्यांक आमकां गरज आसा आमचें मन बदलूंक देवा मुखार
सगळीं आमी फातकी. आनी ह्या वेळार जर तर आमचे एक परबेक येस मेवतलो जाल्यार आमी देवा लागीं ही कृपा मागूंक जाय. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियरा भाशेन आमचें जिवीत बदलो. आमची सपनां दुसरी जावन खरीत भाशेन पावलो भाशेन आमी म्हणूंक जाय एवरीथिंग एल्स इज रबिश. रिफ्यूज वन्स आय मीट जीसस. पूण विचार आमचे मतीन येवंक जाय मेवला आमकां जेजू. आमी आमकां क्रिस्तांव म्हणटा पूण आमचें जिवीत क्रिस्तांवाचें न्हय. जायते फावट आमी पयशा फाटल्यान धांवता, आस करता, झगडी करता, चोरयो करता, फुटी मारता. जेजू देवाक आमी पयस दवरता. अशें जर आमी केलें जाल्यार आमी नीज क्रिस्तांव न्हय. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराचें सोपन ताचे उस्के आमी आमचे उस्के करुया. आनी जशें पयलीं ताणें केलें आमी आमच्या घोराब्यांक आमच्या भुरग्यांक शुभ वर्तमान परगट करुया. तांकां बरी वाट दाखोवया. सो पळयता आसतना द एल्डर कामारा फांकी बिस्म साहेब ब्राझिलाचो ताची उतरां तुमचे मुखार दवरता. तो म्हणटालो when a person dreams a dream, that dream remains but a dream. But when together many people dream the same dream, that is already the beginning of a new reality. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराचें स्वपन आमी आमचें स्वपन करुया. उगडास धरुया जेजूचें तेंच स्वपन आसलें. जेजू म्हणटालो आनीकूय शेळयो आसात तांकां म्हज्या इणान घेवंक जाय. मोगाच्या भावा भयणींनो, तांकां जेजूच्या इणान घेवंक आमचेंय काम आसा. आमी पयले सुवातेर जेजूचे शिकवणे प्रमाणे आमचें जिवीत जिवंक जाय. आनी हें स्वपन आमचें सगळेंचें जायत जाल्यार एल्डर कामारा म्हणटालो पळय ते भाशेन हें जातलें नव्या जिविताची सुरवात. हीच कृपा हेंच देणें आयज सगळ्यांक आमकां आमी मागुया. My dear friends, brothers and sisters, I have been told to say a few words in English for the benefit of those who perhaps do not understand Konkani. And I thought to myself, I will remain along the same lines of my homily, in which I spoke about the need to evangelize. Evangelize means proclaiming the gospel of Jesus to all nations. And we all know the Catholic Church all over the world is involved in evangelization. As a matter of fact, we say and we have been told, that the church exists only to evangelize. The church exists only to evangelize. Unfortunately, there are many people who do not understand the meaning of this word evangelize. They immediately think of conversions. As I told you, conversion is the one undergone by Francis Xavier, when he turned from his sinful life to a holy life. That is conversion. The Catholic Church is involved in all kinds of ministries. Think about our educational ministries. Think about our medical ministries.
Think about our social work. All of these activities that the church is involved in, and many more, the sole purpose is to evangelize. And to evangelize means proclaiming the message of Jesus, the message that God, our Heavenly Father, the Father of Jesus Christ, loves us. Fortunately for us, we have a beautiful constitution in our country. It is hailed as one of the most beautiful constitutions in the world. It's a pleasure for us to know this. Very often, we consider the Constitution as the Bible of our nation. But my dear friends, and my dear brothers and sisters, Constitution has its value only as long as people observe it, follow it. I remember at the time when the Americans were formulating, drafting a constitution for the Iraqis after Saddam Hussein. One of the American well-known comedians, a TV personality, said this: why are the Americans breaking their heads over drafting a constitution for the Iraqis? Give them our own. Nobody observes it here at home anyway. We could very often say this about our own countrymen and countrywomen. So many times we talk about our constitution, but we do not honor it. We do not observe what it teaches us. And for that reason, there is such a lot of evil in this world. People are seeking power, riches, not bothered about the people who are poor. Very often, those who are chosen to help the poor are only bothered about themselves and not about the poor. I said this earlier, and I repeat again. Let our authorities particularly, but each and every one of us, think not so much about ourselves, but about the people whom we are called to serve. Why can't we live together as brothers and sisters? Why do we have to kill each other? Why can't we consider ourselves as brothers and sisters, children of one God? In fact, that is what we are. We have been created in the image of God, each one of us, regardless of our faiths. We are all children of God, and we should live like children of God. At this moment, I am thinking of some beautiful songs which I am sure most of you know, and I know too. Like, for example, that beautiful song written by Michael Jackson and Lionel Richie. Who doesn't know it? We Are the World. This song reminds us that we are all a part of God's family, God's great big family. And the truth we know is, love is all we need. This is what Michael Jackson, Lionel Richie and the other singers teach us through this song. I am thinking of another one. My favorite singer, Engelbert Humperdinck. He sings this song, One World, in which he says, we stand here at the crossroads of our lives. We must decide which way we are going, whether to live or to die. One world where we have a place to call our own, and you never have to stand alone. Surely we all belong together. Why can't we be one human race? And so let the flag of peace unfurl on one world. A child sees in every face his brother. It could be you or it could be me. These are not just two songs. There are so many others, beautiful songs. We sing them, but we do not try to reflect on the words.
My dear brothers and sisters, once again I take you back to the first point that I made. The point made by Mother Teresa when she said, people are hungrier for love than for food. And I said, people are hungrier for the love of God and for the love of Jesus. Let us take this message home today as we celebrate this feast. सगळी बरोबर आमच्या भावार्थाची उच्चारणी करूया. सोत म्हणता प्रितीच्या भावा भयणींनो, दुबावना आमच्या काळजा मोनांनी जायते आवडे आसात, इंतेसांव आसा. जावन जावन देव आमचो सर्गीचो मोगाळ पापूय म्हणून आतां आमच्यो गरजो आमी ताच्या मोगाळा हातांनी घालुया. तो एका मागण्याक आमचो स्वभाव हे बरी गावून जातलो. आमच्या बाप साहेबाक हिस्पांक आनी सगळ्या याज्ञिकांक पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन तांणी सगळ्या संवसाराक क्रिस्ताचो गोड परगटतना बागीबोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन एकसार सहभागिलीपण आनी मिसांव जियेतले आनी विस्तारतले गोवाय आनी दूद ते जावंक पावूं म्हूण बापा लागीं मागुया. वेंचणुको जावपाचो वेळ लागीं पावला. तर आमच्या उमेदवारांनी आनी राजकीय पक्षांनी भारताच्या संविधानान दिलोले हक्का प्रमाणे वेगवेगळ्या धर्माच्या लोकांक आपलो धर्म उंचारूंक जियोंक आनी परगटूंक सगळो आदार आनी सहकार दिल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. बागीबोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन देवाचो खोल अनुभव घेवन आमी आमच्या पवित्र स्नानाच्या दिल्ल्या वासावण्यो विस्वासान पालून जेजूचे उर्बेबोन गोबाय जावन आमी एकसारान सहभागिलीपणान मिसांव जियोंक आमचे शी राव म्हूण बापा लागीं मागुया. क्रिस्त येण्याच्या काळान आमी जेजूच्या येण्याक तयारी करतना सगळीं देवाच्या मोगाचे काकलुतीक उक्ती रावूंक आनी उपरासतल्या सगळ्या आडकोल्यांक जेजूच्या एकसारान आनी एकामेकाच्या सहभागिलीपणान फुडो करूंक आमची शी राव म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान
येशूच्या आणि आमच्या मोगाडा बापा, तू आमचो मोग करताय म्हणून आमी जाणाव. आमचो भावार्थ, आमचो विश्वास तुजेर अदीक थीर कर आणि आमी मागला ते आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार आमकां ती म्हूण आमी खालतेपणी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोफी उभी राहूया. बाबा भयणीनो, हे आमचें बलिदान आमच्या सोर्गीच्या बापाक मानता तसलें जावंक मागुया.
मनशांच्या तारोका आम्हा मनशां पासत खुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता खुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्माक हाडूंक भाग्यवंत फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव खर्चिलो लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भावा भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्या उतरान तशें जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो फ्रांसीस शावियर तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब समारंभूक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उणो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी शासनीक कराराचें हें रगत
पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो दूत गोरगोटोया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. Sărbătorat, achet picmice distalule de povit sovețo ugrascor. Ani Francis amtea bagen papa. Filip Neri amtea goli papa. An sogle yarniki borga barabor tiga plike mogan valoi. पुनर्जीवनपणांचो परवांचो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणींची थापणूक कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पती भाग्योन जुसे, भाग्योन धर्मदूता, भाग्योन फ्रांसीस शावियर, भाग्योन जुसे वाज आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाडटली. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर मोगोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजूची कूड आनी रगत आतां आमी शेवंक घेतल्या. आनीक एक पावट आमच्या सगळींच्या बापा लागीं आमच्या पातकांचे बोगसणे मागुया आनी आमकां जेजूक घेवंक तयार करुया. सगळीं बरोबर म्हणुया.
सोर्ग वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखात आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर्ग पातकांतली सुटोय आनी सोर्ग आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिया पळयात ही देवाची शेळी आमचे पाप काडटा ती ताणें आयज आमकां आपल्या जेवणाक आपयल्यान म्हणून आमी सगळीं सुभागी Amen.
प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, भगवंत फ्रांसिस्काच्या काळजांत पेटलेलो जेजूच्या आनी मनशांच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटोय. ताचे असले उर्बेवंत धर्म परगटणार आनी वीर भक्त आमचे मदें उपजोय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोबता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वासी वावरड्यांक तुवें बासायलाय तें इनाम जोडूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं मोगाच्या भावा भयणीनो, प्रवचन करता आसतना हांव जायतें उलयलो. आतां चडशें उलोवपाचें उरोंक ना. पूण जायत्या वर्सांनी अंदमान निकोबार इतलीं वर्सां सारल्या उपरांत आतां निमण्या वर्सांनी हांव गोंया आसून म्हाका एक परबेन वांटो घेवंक देवाची कृपा आनी खुशालकाय मेळटा. त्या खातीर हांव देवाक आर्गां दिता. खेरीत भाशेन आमच्या आर्च बिशप भावाक फिलीप नेरीक ताणें म्हाका त्या मिसाचें येजमानपण चलोवंक आपयलो तेन्ना म्हाका खुशालकाय भोगली. कोंकणी भाशेन गुण्णी आसा. मोडलेल्या खुर्साक खंय कोण वाती पेटयनात, पूण आमच्या आर्च बिशपान मोडलेल्या खुर्साक वाती पेटोवन मोग दाखयलो. तुमचे आभार मानता मोगाल भावा फिलीप. तेच भाशेन आमच्या भावा फादर पात्रिसियोक रेक्टर हे बाजिलिकेचो हांव तुमचे आभार मानता. तुमी म्हाका हो सोयेक दिलो म्हणून. इतलेंच म्हणून काबार करता. तुमकां सगल्यांक खुशाल भरीत आनी कुर्पे भरीत भगवंत फ्रांसीस शावेराची पळोवप आवडटा. देवाचो आशिर्वाद आमचेर सगळ्यांचेर उपोट पडूं म्हूण देवा लागीं मागला आनी मागत रावतलो. देव बरें करूं. देवाचो एकलोच पूत आमचे मदें आयलो म्हूण तुमी सोत मानतात आनी नव्यान येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. ताच्या येण्याच्या परजोडान सोर पदवीदार आनी काकूटसार देव तुमकां पवित्र करूं आनी आपल्या आशिर्वादान भरूं. ह्या जिवितांत तो तुमकां भावार्थान थीर, बोरवाशान संतोशी आनी प्रिती मोगान उर्बेस आनी सुरसुडीत करूं. आमचो सोडवणदार मनशा सैम घेवन आयलो म्हूण तुमी संतोशान भरल्यान, तशेंच मोहिमेन परतून येतलो तेन्ना तुमकां तो शाश्वीत जिविताचें इनाम दिवं. आनी सोर पदवीदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदांच आसूं. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा भाशेन देवाचो मोग अणभवून तो दुसऱ्यांक वांटूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक भगवंत फ्रांसीस शावेर देसा देसांनी भोंवलो. ताची देख घेवन आमच्या जिवितांत एकचारान आनी सहभागिलीपणान मिसांव जीव घरा वेताना आमी गीत गावया. सांत फ्रांसीस शावेरा व्हडा कुरा.